आमच्या डायनॅमिक आमचो बिलवड CM हाचो बर्थडे आसा। आयज आमी मुरगांव मतदारसंघात आमचे सगळे मंडळाचे कार्यकर्ते सगळे वोटर्स जे आसात ते हांगा येवन ताजो बर्थडे सेलिब्रेट केलेलो आसा। एक धाकट्या प्रमाणात जावं पण आमी सेलिब्रेट केलेलो आसा। खरें आसा की एक विजनरी मनीस CM जो आसा हो विजनरी मनीस आनी आमकां दिसता की गोंयांत जे डेव्हलपमेंट ताणें केलेलें आसा हे सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा। सगळे दिसतात की रोड्सान बाकीचे सगळे A to Z जे इन्फ्रास्ट्रक्चर त्यांनी तयार केलेलो आसा त्या स्किमी बाबतीन बाकी सगळे हातून आमचो डायनॅमिक असो CM आसा खरेंच। आणि दुसरी गजाल म्हणल्यार तांणी आपलो बर्थडे तांणी सेलिब्रेट करपाचो ना असो ठरयलो, पूण आमी मुरगांव मतदारसंघात म्हणजे आमच्या काळजान आसा CM जो आसा हो आमच्या काळजान आसा आनी आमी धाकट्या प्रमाणात ताजो आमी बर्थडे हांगासर सेलिब्रेट केलेलो आसा। आमी निशेध करता हे टेररिस्ट अटॅक जो जाला इंडियेचेर ताजे आमी निशेध करता आनी तशेंच आमचे गोंयभर लोक आनी भारतीय जनता पार्टी सगळेच निशेध करतात। फक्त कशें आसा की आमचो जो काळजांतलो मनीस जो आसा CM जो आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचो बर्थडे आमी हांगासर सेलिब्रेट केलो आसा। हांव देवा कडेन मागता ताका बरी भलायकी दिवची, ताचें आरोग्य आयुश्य बरें हें करचें मोठें जावचें आनी बरें आरोग्य दिवचें ताका इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं। नमस्कार। डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्यांचो आयज जल्माचो दीस। मनोहरभाई पर्रीकरान ह्या गोंयची सुत्रां मुख्यमंत्री म्हणून हातीन घेतली आनी गोंय एक वेगळ्या लेवलाचेर ताणें व्हेलें। त्याच धर्तीरेचेर तशाच तरेचो मुख्यमंत्री गोंयांक जाय आशिल्लो। आमचे कडेन वेगवेगळे मंत्री आशिल्ले, आमदार आशिल्ले, सगळ्यांक कॅपेसिटी आशिल्ली की मंत्री मुख्यमंत्री जावपाची, पूण मनोहरभाईक दिसलें की आपली पावलार पावलो घालून कोण गोंय फुडें व्हरतलो। ज्या तरेन बाकीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचपाची क्षमता कोणाकडे आसतली जाल्यार ते दोतोर प्रमोद सावंत। गोंयच्या भारतीय जनता पक्षान ताचेर विश्वास दवरलो आनी मुख्यमंत्री म्हणून तेंची माळ तेंच्या गळ्यान घातली। आयज आमी पळयतात दोतोर प्रमोद सावंत हाणें बेस बरें गोंय चलयलें। कोविडाच्या वेळार आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ते खुद्द कोविड विक्टीम्स जाले तरीसान ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना गोंयच्या जनते खातीर ताणें आपलो जीव ओतून काम केलें असं गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांव दिनवासता आनी ताचे कडेन अशेंच काम जावचें अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता आनी ताका बरें आयुश्य देवान दिवचें अशें मागता। देव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो बर्थडे आसा, वाडदिवस। आमी एक्चुली आयज तांकां विश करपाक वयपाचें आसलें टेररिस्ट अटॅका खातीर। CM सरान आपले सगळे प्रोग्राम जे बर्थडेचे आसलेले ते रद्द केल्लेले आसा। तरी पूण आमच्या कार्यकर्त्यांक इतले उमेद आसलेली की आमच्या CMाक इतलो डायनामीक CM आमचो तेंचे विश करपाक जाय आसलेले, सो तेंच्यांनी आपूण म्हणून सगळ्या आमच्या मंडळान केक हाडली आनी केक कटींग करून तेजे सेलिब्रेट केल्लेले आसा। हांव मागता देवा कडेन की तांकां बरी भलायकी आनी अशेंच जे आमचे डेव्हलपमेंट जे गोवाचे फुडें सरलेले आसा तेंच्या नेतृत्वा खाली अशेंच तांकां आनी भलायकी दिवन आनी स्ट्रॉंग करून तेंच्या अशेंच तेंच्या हातीनसून बरी बरी कामां आमच्या गोंया खातीर जावची इतलें देवा कडेन मागता। आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या वाडदिवसाच्या निमतान आयज आमचे मुरगांवचे मंडळ तशेंच आमचे आख्खे मुरगांवचे सगळे लोकांनी मेळून आयज आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बर्थडे हांगा सेलिब्रेट केलेलो आसा। आयज तुमकां खबर आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आख्ख्या गोंया भितर एक मेसेज दिल्लेली आसा की जो टेररिस्ट अटॅक जाला आमचो कश्मीराक तेका लागून तो बर्थडे सेलिब्रेशन जो प्लॅन आवट केलेलो व्हडल्या प्रमाणे करपाचो आख्खे दोन्ही डिस्ट्रिक्टाक साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट तशें स्टेट लेवलचेर आनी आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो व्हडलो प्लॅनिंग आसलो। बट जो रेस्ट्रिक्शन टेररिजम अटॅकाक लागून CMान एनावन्स केल्ले तेच्या लागून आमी सगळे जाण हांगा एकत्र येवन फक्त एक केक कट केलेली आसा आनी बर्थडे CMाचो बर्थडे आमच्या भितर आमी ऑन अ स्मॉल स्केल आमी सेलिब्रेट केलेलो आसा। आनी आयज तुमकां खबर आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपाच्या अंडर
आयज जे उगरगत जे डेव्हलपमेंट आयज आमी आख्खे गोंयभर पळयता, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, रोड्सा भितर आसूं, हॉस्पिटलाच्या भितर आसूं, हेल्थ सेंटर्साच्या बाबतींत आसूं, सगळ्यांच्या भितर जे डेव्हलपमेंट आयज आमी पळयता, ही लिडरशीप आयज जी विजन जे आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आसा, ते विजनाच्या भितर आयज आख्खे आमी प्रॉस्पर जावपाक लागलेले आसा. तशेंच हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे मनाक आजून खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आयज तेणें स्पेशल अटेन्शन आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दवरलेलें आसा. गेल्या बजेटान आमकां एक प्रोविजन दवरलेलें आसा 100 crores मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून. आनी जे आमचो डिमांड आसलेलो मुरमुगांव लोकांचो, जसो आमचो हॉस्पिटलाचो, आमचे उदकाचे टँकीक लागून, हे सगळे आमचे सँक्शन जाल्लेले आसा आनी क्लियर जाल्लेले आसा. सो असो एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर यंग आनी डायनामीक, जो सदांच आमच्या लोकां बरोबर रावलेलो, कित्याक आख्खे मुरमुगांव न्हू आख्खे गोंयभर तो वावर करता. आनी जी एनर्जी तेजे भितर आसा, की आमी पळयता जे ना थकता, म्हाका दिसता जो आदलो आमचो मुख्यमंत्री आसलेलो भाई मनोहर पर्रीकर, तशेंच आतांचो आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेच पायलाचेर तो काम करीत आसा. आनी इतलो एनर्जी, आनी म्हाका दिसता दिसांसून कांय ना म्हणल्यार तो 16 वरां काम करता. कित्याक आमी ताका पळयलां, कितें सबंद गोंयभर भोंवन तरी लोकांक मेळपाचें, आमदारांक मेळपाचें, मंत्र्यांक मेळपाचें, जे तेणें जे त्रास घेता तो, आनी त्याच प्रमाणे जे विजन आमच्या गोंयकारांक लागून दवरलें आसा, स्पेशली आमची महिला भयणांक लागून जे तेणें स्किमी घातलेली आसा, दिल्लेली आसा, तशेंच आमचे सिनियर सिटीजनाक म्हाका दिसता आमी खरेंच गोंयकार आमी खूब उपकारी आसा, कितें आमकां असो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत मेळ्ळो आसा. आनी देवा कडेन मागता कितें वाडदिवसाच्या निमतान ताका बरी भलायकी दिवं, तेजो हेल्थ बरो आसूं, तेजी फॅमिली बरी आसूं. देव बरें.